सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव उडयतां काय आनी ह्या सेमीस भेटयता ते देवान आपल्या दिलोल्या देण्या पासत दिन वाचून भेटयता जॉन वाज हे मिसान आमी वांटो घेताना उगडास तरी आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कोश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची चड एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटूया ही कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख पिडेन आसलेल्यांक दोन देवाची पेकोवणी काळजा मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोन देवाचें बरेपण मागुया आमकां देवान बरेपण दिलां देवाचे उपकार आवटुया आनी आमचे इंतेसांव घेवन मागतना बरोसभर टीव्हीचेरूच कोण मीस पळयतले तांचे इंतेसांव बाराबर देवा लागीं दवरून आनी देवाक दिन वाचून हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सव्य आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो जेजूचे कश्ट मरण पुनर्जीवनपण आनी त्याच बरोबर ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी भोगसणे जोडप जावन आसात आमच्या भावार्थाची केरीत म्हत्वाची स्वता जेजूच्या शिसांनी आनी त्याच बरोबर आमच्या धर्माच्या इतिहासांतल्या पुर्वजांनी ती अनुभवली आनी अभिमानान परगटली ह्या स्वताक गवाय दितना जायत्या जाणांक मार्तीरपण पासून भोगचें पडलें आयचो सेवा धर्म आमकां हे स्वताचेर आमचो भावार्थ कोलावंक आनी अशे तरेन आमी ताचे काळजीदार परगटणार जावंक आमकां उलो करता तर जेजूच्या कश्टांचेर आमची नदर तिरावून आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाची प्रेरणा घेवन आमी आमचें जिवीत बदलूंक आनी भोगसणे सोडूंक आमकां बोल मागुया आनी हाचे आमी जिवितांतल्यान गवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां कृपा मागुया. पूण जायते फावटी हें देवाचें बरेपण आसा तें ओळखून घेवंक देवाचें बरेपण आसा तें जिवंक आमी फाटीं उरल्या देखून देवाच्या एकामेकाचें भोगसणें मागूंक म्हणया हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. देवा कुंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या रया सोर पदवेदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका पाकांटाव सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुताचे जुगतुवेन पुनर्जीवन केलय आनी मनशा कुळाचो फुडारी आनी सोडवणदार जावं नेमलय सोर रोसने बरोबर आमी तुका वाखाणटा
आनी तुजे कडचे पातकाचें बोगसणें आमी देवीक जिवीत मागता. उपकारी कारसान मोरा पुर्यान तें पाडूंक आमकां आयती कर. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमचे भावा भयणाची चाकरी करूंक आमकां कुरपेन भर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रून पोळचेक म्हणलें, तुमी जेजूक पोरातीन केल्लो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्राहमाच्या, इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो तुमी ताका लावून दिलो आनी एका कुन्याक सुटका मागून घेवंक जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तोरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गोवाय. पूण हांव जाणो भावा भयणीनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां. आपल्या अभिशिक्तान कोश्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें ते भाशेन शाती पावयलें. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवा सोरशीं परतून येयात. हे पोरी तुमचीं पातकां भोगसोतलीं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो साबाब सावंदी, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचे फांकोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर फांकोय सर्वेस पडा. हांव उलो मारतां त्या वेळार म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांता सावन तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर म्हजें मागणें आयकून घे. साबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर फांकोय सर्वेस पडा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर फांकोय सर्वेस पडा. साबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर फांकोय सर्वेस पडा. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोखडीच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्पोर म्हाका हुस्क्या विणी तीर करताय. साबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर फांकोय सर्वेस पडा. भाग्यवंत जुवांवाचें पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातो कोचचे न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो आमकां एकलो शारुती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाठाक करता ती बोली, आमचीच न्हय बगोर आख्या संवसाराची. जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव, हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळिनात जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सोवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता, असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग सपून जाला. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui, sui, sorves pora. Sui, sui, sorves pora. Sui, sui, sorves pora. Sui, sorves pora. Sui, sui. सोम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या हड्ड्यांत लासून दी आमची काळजां. Sui, sui, sorves pora.
serves forever. Sui serves forever. Sui serves forever. Sui. सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणीन जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. एमावसाकतान आयलोल्या शिसांनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका ओडकलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांच्या मदेकोत उबो जालो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. गाबरून आनी भिवून आपूण पळयतात तें भूत म्हूण तीं सजमलीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी गाबरल्यात आनी अशें दुबावान तुमच्या मोतीन उपरासल्या तें कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तर हांवूच तो. सांसपून पळयात, म्हाका आडमास आसा म्हूण तुमी देखतात, तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार तीं तोरीपूण दुबावलीं आनी इतलीं तोटाकलोलीं देखून ताणें तांकां विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितेंय तरी खावंक आसा? ताणें ताका भाजलोले मासळेचो कुडको दिलो. तो ताणें तांचे हुजीर केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमच्या सांगाता हांव आसलों तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच. मोजसाची सुमूर्त, प्रवादी आनी स्तोत्रां हांचेर म्हजे विशीं जें बरयलोलें आसा तितलेंय खरें जावंक जाय आसलें. मागीर शास्त्रां सोंसमून ताणें तांचे मोत उक्ती केली. बरयलोलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोस सोंसूंक जाय आनी जाय तें सोंसूंक जाय. तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांतल्यान सुरू करून ताच्या नांवाचें जिवीत बदलप, पातकाचें बोगसणें सगळ्या पोरसांक परगटूंक जाय. तुमी हाचे गोवाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, केन्नाय तरी खुशाल जावन पोटभर आसलें. आयकलो नासतलें पोतून विचारता. केन्नाय तरी खुशाल जावन पोटभर आसलें न्हू. आतां तुगे ही खुशालकाय आहा ती तुज्यान म्हाका उतरांतल्यान सांगो जाता? जातली? तुगे खुशालकाय आहा ती उतरांतल्यान तुज्यान म्हाका सांगो जातली? ओई म्हणय नाही म्हणय कितें जातो जाल्यार जातो म्हूण सांगय, ना जाल्यार ना म्हूण सांगय. जातली? म्हाका सांगो जातली खुशालकाय? जातली. पूण तूं जितलो खुशाल जाला तितुलो हांव जातलो ना. बाबू भयणीनो, जी आमची खुशालकाय आमच्या काळजांतसान उत्पन्न जावन येता ती कोणाच्यान उतरांतल्यान सांगूंक जायना. आनी उतरांतल्यान सांगूंक जायना म्हणटच तोच अनुभव म्हाका भोव मोडतो. एक भुरगो दोतोनीच्या इस्कॉलान वेतालो आनी दोतोनीचें इस्कॉल सुटल्या उपरांत तो दोनपारचो घरा येतालो. घरा येतना ताका एक बागेंतल्यान वेचें पडटालें आपल्याच्या घरा येवंक. ते बागेंत ताणें पळयलें सोंप्याचेर एकली जाणटी बायल बसलोली आनी जाणटी बायल बसलोली तेन्ना तो तिचे सवेन गेलो आनी ताच्या लागीं चॉकलेट आसली व्हडली. ताणें ओद्दी मोडली आनी ते जाणटे बायलेक दिली. तिणें एक आमुरकोच आसो ताका दिलो. त्या भुरग्यान आनिकूय कुडको काडलो आनी चॉकलेटीचो ते बायलेक दिलो. तिच्या लागीं कांय वस्तू आसल्यो ते बायले लागीं, जाणटे बायले लागीं. तिणें आपल्याच्यो वस्तू काडल्यो आनी त्या भुरग्याकूय दिल्यो. दोगांयनी कुशालकायेन वेळ सारलो. घरा लागीं पावलो तेन्ना आवयन पळयलो वो आसता मुरगोडटा, कितेंय तरी जालां आसतलें. ह्या खातीर आवयन विचारलें,
आयज कितें तर हांव मुर्खोच आसता असो मुरगोडटा असो आनी त्या भुरग्यान असो जबाब दिलो, मामी गार्डनान म्हाका जेजू मेळ्ळो आनी ताची स्मायल बरीच आसा. ती वस्तरी जाणटी वस्तरी ती आपल्या घरा गेली. तिका एक भयण आसली. भयणीन त्या बायलेक विचारलें, आयज कितें तर हांव मुरकीच आसता अशी मुरगोडटा अशी सगळीच. आनी तिणें म्हणलें, म्हाका गार्डनान आयज जेजू मेळ्ळो, पूण तो हांव चिंताली तसो नासलो, तो भुरगो कसो आसलो. बाबू भयणानो, ते जाणटे बायलेन कोणा चोयलोलो जेजू रुपान? मातशें वर्सां बेरांव भुरग्याक. आनी त्या भुरग्यान जेजू रुपान कोणा चोयलोली? बायलेक. बाबू भयणानो, हेंच तें दुसऱ्या सभेन जेजूक पडोवचें तेणें. आनी दुसऱ्या सभेन तर तूं जेजूक पळयता जाल्यार तूं कुशाल जाता. बिस्तोच पळयलो काय तांणी एकामेका सभेन जेजूक? ना. तांणी एकामेका सभेन बरेपण आसलेलें तें वांटलें आनी बरेपण वांटलें आनी तांकां बरेपण जेजूचेंय मेळ्ळें. मदर ट्रिजा स्वर्गेस्त आमची ती अशें म्हणटाली, आमचें जिवीत एके पेन्सिले भाशेन, पूण ही पेन्सील देवाच्या हातान आसा. तो बरयता आनी तो बरयता तेन्ना पेन्सिलेक जसो शार्पन करचो पडटा, तासची पडटा, कित्याक ताचो भितर चीम आसा तो मेळून बरोवंक, तशेंच आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत करचें पडटा. जो तर हांव तर तासूंक तर तयार आसा जाल्यार देव बरोवंक शकतलो. जो तर हांव म्हाकाच तासूंक दिवंक तर तयार ना जाल्यार देव बरोवंक पावचो ना, कित्याक जो चीम आसा तो बरोवन सोंपतलो. आमच्या जिवितांतल्यान हेंच देवाक तर बरेपण तर जाय जाल्यार एके पेन्सिले भाशेन आमच्या जिवितान येतले आडकोडी कोश्ट आमकां हारोवंकय ना. ते आमच्या जिवितान येतले आडकोडी कोश्ट आमकां बरेपण घेवन येता. ते आनी बरेपण घेवन येता तेन्ना हेच कुशालकाय जी जेजू सभेन आसा ती कोणाच्यान व्हरोंक जायना. आनी जेजू सभेन आसलेली कुशालकाय कोणाच्यान व्हरूंक जायना तेन्ना हेच कुशालकायेक आमकां जण एकल्याक देवान रचल्या, तुमकांय रचल्या, म्हाकाय रचल्या. पूण ही कुशालकाय तर जियेतलो कोश्ट आडकोडी सोडून मेळच्यो ना. आनी कोश्ट आडकोडी सोडून मेळच्यो ना तेन्ना जेजून म्हणलेलें वस्त जेरुसालेमच्यान सुरू करून आख्या संवसाराक वचा, मन बदलपाचें प्रवचन. आनी हेच मन बदलपाचें प्रवचन तर सुरू करून तर ताणें दिलें जाल्यार आमकांय आपयता. ज्यो वायट वस्तू करता, ज्यो मनशाक सोबना आनी देवाकूय त्यो वस्तू मानना, त्यो तर आमी तर सोडून दिले, आमी खरेंच जेजूचे गोवाय जातल्या. आनी जेजूचे गोवाय जातल्या तेन्ना जी कुशालकाय म्हाका देवान दिलोली आसा तीच हांव जियेतलो. म्हजी आवडीची वस्त म्हाका तर मेळ्ळी, रुचीन खावचो ना काय तूं? उबी रावया. सत मानता देवा, सोर्पोद्वेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेचपुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमें सांबावलो, आग्वार मारयेतान जल्मलो, पोंच पादाकाम ताणें कोस सोंसले, ताका कुत्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर्पोद्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमचे जण एकल्याचे कोश्ट निर्फळ न्हय, पूण तातूंत आमचे सोडवडेची वाट आमकां उक्ती जाता. हे सत आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोशेक दिरादीकपणान शिकोवंक आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताचे ते गोवाय जावंक ताका
बापाची कृपा मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमचे मागणे तू ऐकून घे, आमचे मागणे तू ऐकून घे. जायतीं सणां आज वेगवेगळ्या कारणांक लागून कोस्ट आनी मरण सोंसतात. सरकारी फुडाऱ्यांनी जबाबदारीन वागूंक आनी पोरशेक न्हय कोस्टाची पूण स्वतंत्रतायेची जिविताचो अनुभव दिवंक वावरूंक ताका बापाचो आदार आमी मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमचे मागणे तू ऐकून घे, आमचे मागणे तू ऐकून घे. दर एका क्रिस्ती भावाट्यान आपल्या जिवितांतले ओगूण वळखून घेवन तांतले मेकळे सावून पुनर्जिवंतपणाचे ते जिवे नमुणे सावूंक आमी ताका बापाचें बळ मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमचे मागणे तू ऐकून घे, आमचे मागणे तू ऐकून घे. बाबाट जेवप जावन आसा आमची जबाबदारी. तर क्रिस्ती मुळ्यां आमच्या जिविताच्या दर एका पावलान आमी दाखोवंक आनी अशें क्रिस्ताचे आमी शिवे गोवाय जावंक आमकां बापाची सणवाय मागुया. Doyal Baba, Doyal Baba, आमचे मागणे तू ऐकून घे, आमचे मागणे तू ऐकून घे. बापा मुगड तुवें दिल्लें बरेपणाचें देणें ओडकून घेवन तुजे सवेन आसा ती कुशालकाय सदांच अनुभवूंक कोश्टांक लेगून तुका तीर रावंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूची नांवेन Amen. आगीतल्या फुलांमध्ये, रानातल्या झाडांमध्ये, कुणीतल्या धातूमध्ये, ईश्वरा सोदले देणे. Jesucia casa sove, bituita carismoce. Jesucia casa sove, bituita carismoce. मोच्या बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सोरपोत वेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदारात सर्वेस्पोर मानून घेऊ. बापा सोर देण्याच्या दिनारा तुजे कुशेन केल्ले तुजे पवित्र सोबेक उपकारी काळजान हें दिनवासनेचें बलिदान तुका ओंपून दिता. आयज जसो येदो व्हडलो संतोश भोगून संवसारानूच तुवें तिका फावो केलो तसो सर्गीचो उंचाव व्हडतो अप्रेमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण ती मागता.
तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित बापा सोरकाडी आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजूस जालो आमच्या पासकांची बोली तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी स्वर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Dolbarato sorvesporto sorgani sonsa volia tucia voi bofa un sordi tu caso iso sorvespora cenavi eta da caso बाबा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस कियात आनी कायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परीच्या वणदातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवें आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्दाचो गूण Gesù melo, Gesù जिवंत जाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळीं आनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तें पोडचोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे त्या माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन सुसय भाग्यवन दवर आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोनान वैभव तुका सासणांच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन मुडिया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी
सर्गींच्या सुखाखान आमच्या सोडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसोन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो चियेतान रात चोड चलयता सासतांच्या सासता. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. बोमो काड बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. पास्कांचे संबरवणेन तुवें सासणाच्या मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नवें जिवीतान भरलें तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे कुडी रोगतान आमकां दिसान दीस पोस अशें अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी चोयन जेजू बरोबर आमकां महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. बाबू भयणीनो एक वस्त मातसो उगडास करूंक दिसता ती म्हणल्यार महामारी चडत आसा आनी आमच्या गांवांनूय चडत आसा. जो तर हांवें आजून आतां परत 10 वर्सां सकयल आनी 60 वर्सां वयर आसा तांकां मना करूंक सुरू केल्यान पूण हांवें करूंक ना. देवाचें बरेंपण घेयात पूण जो तर तुका दिसता थंडी जाल्ली आसा जिवाक बरें दिसना उपकार मागता मातसो मिसाक येनाका. कित्याक ही महामारी कोणाक वेता कशी वेता ती कांयच कळना. हे खातीर तूंय सुरक्षीत राव आनी दुसऱ्यांकूय सुरक्षीत दवर आनी हे खातीर उपकार मागतलो. जो तर दिसाचें जावं आयताराचें जावं जो तर बरें दिसना जिवाक येनाकात पूण सूय मात करनाकात. जाणटेल्यांक मिसाक येवंक जाय आनी जी कोण तरणी आहा तांकां मिसाक येवंक नाका असली वस्तू करनाका. कपेलाच्यो कुडोन्यो गेल्ल्या आयताराक कपेलान धोर्मदान जाला 8,310 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. आयज पयल्या आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली आक्षें जामगाड विभाग. तिसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली संदेशकारां. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूंक पयल्या मिसाक पांडिकोल आनी गोटुंगे विभाग. दुसऱ्या मिसाक मोनजोन विभाग. तिसरे मीस फुडल्या आयताराक सावन आसचें ना. कपेलाक आदार दिला एक बरो देखणार सिनाय बाग रावपी 1,000 रुपया.
एक बरो देखणार राय रावपी 6,000 रुपया, एक बरो देखणार कोंचे रावपी 20,000 रुपया, एक बरो देखणार न्यू मॉन्सन रावपी 5,000 रुपया, एक बरो देखणार संवर्षे रावपी 5,000 रुपया. तुमच्या उदारपणान देव बरें करूं. आमची आस्कारीन कार्म सायबिणीची नोवेना आनी मांडावळ अशी जातली. 28 वेर माडेचेर आशिर्वाद, 29 ते पयलेर 7 तारीख माय पासून नोवेना जातली. 8 वेर मायाचे फेस्त, 9 तारखेर कार्मीनगरान सायबिणीचें पुरसांव जे वाडे कोपेलाक लागू जाता तांकां आनी वाड्यांचेर आशिर्वाद. कशें करतले हांव, कितें करतले हांव, कितल्यो खंयच्यो सवलती मेळटल्यो त्यो आयज पॅरीस कावन्सिलाच्या बाराबर भासाभास जाल्या उपरांत थंय मेळटल्यो. आनी ह्या खातीर पॅरीस कावन्सिलाच्या वांगड्यांक विनवणी करून मागता आयच्या सोमात जातली 10:30 वाजता वेळार येवचें आनी तुमी हाजीर जावचें म्हूण मागता. बाबू भयणानो, तोरणाटी आतां दर आयताराक कॅन्टीन करतली. आतां दर आयताराक कॅन्टीन कित्याक तें, ही तयारी आमच्या कोपेलाक फंड रेजींग करूंक सुरू जाता. कित्याक तांकां ती वस्तू करता तेन्ना तें ट्रेनींग जातलें आनी तें ट्रेनींग तांकां मेळटा तेन्ना कितें करूंक जाय, कशें वाटावंक जाय, मागीर कोपेलाक लुकसाण कशें वाटावंक जाय हें तांकां हांव आतां शिकयतां. सजमतां तुमी तांचे कितें विकता त्यो वस्तू विक्रेक आसा त्यो व्हरतल्यात म्हूण कितें बरें जावंक ना तुमी सांगतात. बरी वस्त तुमची, देव बरें करूं तुमकां. आनी तांकां सांगता तेन्ना उगडासर आमी आमकाच्याच कोपेलाक आदार सहकार दिता आनी कोपेलाक आदार सहकार दिता तेन्ना तुमचेंच बरेंपण तें. देवान आमकां बरेंपण दिलां, सदांकाल जिवुया. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार